Welcome back to InCoWa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant has denied the allegations made by Ramakant Konkar, stating that an attempt is being made to malign the government's image. He maintained that the administration is functioning transparently and will not be swayed by baseless claims. रामाच्या केसीच्या बाबतीत हांव खरें म्हणजे गव्हर्मेंट व्हेरी सिरियस आसा आनी ताणें दिल्ल्या क्लूचेर एकान एक सगळ्या जाणांक अरेस्ट केला. ताणें दिल्लो स्टेटमेंट हो रिकॉर्डेड आसा आनी आत्तां जो तेणी कितें स्टेटमेंट केला पळय न्ही सेन्सिटायज करपाक खंय तरी म्हणजे नांव पॉलिटिशनाची भितर हाडपा खातीर कोण तेच्या फाटल्यान आसा म्हाका खबर ना, बट तेणी दिल्लो पयलींचे स्टेटमेंट सगळे रिकॉर्डेड आसा. अननेसेसरी इश्यू फक्त सेन्सिटायज करपा खातीर अशें स्टेटमेंट दिलें म्हणून जायना. लोक पूर्णता म्हाकाय वळखता, लोकांक खबर आहा गेली 25 वर्सां हांव राजकारणांत आसा आनी अशा बाबतींतल्या केसीस अशी शुल्लक गोश्टी करपा खातीर हांगासर ना. आनी त्या खातीर ईच एंड एवरी म्हणजे तेजें थोरो इन्वेस्टिगेशन हांव सांगलां पयलीं पासून हांव करपाक लायला, सगळ्या जाणांक भितर उडोवपाक लायल्या. ओके, आनी तेजें इन डिटेलान करता. इतक्या दिसाच्या उपरांत आतां परत हो कित्याक स्टेटमेंट केलो म्हाका खबर ना, बट पयलीं दिल्लो स्टेटमेंट हांव रुटीनली जी कितें आहा पळय न्ही तेजी इन डिटेलान परत एकदां सगळी इन्वेस्टिगेशन करपाक लायता. ताज्या उपरांत कळटलें. त्या खातीर बेश्टीच नांवां घेवन सेन्सिटायज करपाक जाय आनी खंय तरी ताका पॉलिटिसायज करपाचो हो प्रयत्न. सरकाराची प्रतिमा खंय तरी मलीन करपाचो परत एकदा हो प्रयत्न अशें दिसता. तूं तशेंच समज म्हणून म्हणटा हांव, कारण तेणी जे सांगल्या त्या नुसार सगळ्या जाणांक पयलीं फावटी अशा पद्दतीन अरेस्ट केला. त्या खातीर सोशल एक्टिविस्ट किंवा तशें जर आसत जाल्यार हे पयलो रिकॉर्डेड स्टेटमेंट जो आहा पळय तेन्ना कितें इतक्या गॅपा उपरांत येता म्हणटा ही विचार करण्यासारखी गोश्ट आसा की अशा पद्दतीन खंय तरी सरकार किंवा पॉलिटिशना खातीर अननेसेसरी ब्लेम करपा खातीर